कोंकणी तियात्र माचेर आयल्यार सुमार 120 वर्सां अदीक बरोवन गेली. त्या काळार साबार तियात्रीस त्या पालकार आपल्यो भुमिका करताले. पूण एक बायल वो वस्तोरी पालकार येवप म्हणजे उणेपण अशें ते सोजमताले. ते पासत कोणूच वस्तोरी पालकार येनासली. पूण थोडे तियात्रीस दादले तियात्रीस ह्यो बायलांच्यो भुमिका करताले आनी तातले चडशे फामाद जावन गेले ते म्हटल्यार मिस जुली, एंड्रू फेर्नांडीस, जे.पी. सोजालीन, मास्टर वास आनी तांचे मदलो एक फामाद तियात्रीस रेमेडियस जानुआरियो कुलासो, जाका सगळोच लोक वळखतात म्हणून रेमी कुलासो. रेमी कुलासाचो बापूय एक बरो रेबेकिस्ट वो वायलिनिस्ट जावन आसलो. भुरगेपणारूच रेबेक शिकप आनी सोल्फा शिकप चड गरजेचें अशें रेमी कुलासाका दिसलें आनी तो भुरगेपणारूच हे रेबेक आनी सोल्फा शिकलो. ताणें चडशीं कांतारां आपल्या सुराचेर म्हणजे आपल्याच ट्युनाचेर घडलीं. थोडी कांतारां ताणें इंग्लिशूय सुराचेर वो ट्युनाचेर घडलीं. एक हजारा वो एक ताणें कांतारां घडलेलीं आसात आपल्या जिवितांत आनी सुमार 20 कांतारां ताची HMV रेकॉर्डाचेर आयकोंक मेवता. थोडी वर्सां फाटीं ऑल इंडिया रेडिओ आनी एक आयकुप्या मुखार प्रश्न दवरलेलो आनी तो म्हटल्यार तुमकां सगळ्यांक सगळ्या कोंकणी कांतारां मदीं खंयचें कांतार चड आवडीचें तुमकां लागता हो प्रश्न तांचो आसलो. वेंचणूक जाल्या उपरांत निकाल आयलो आनी सगळ्यांनी एकूच कांतार बऱ्यांतलें बरें म्हूण वेंचून काडलें आनी तें कांतार म्हटल्यार आंकवार मरेचें दूख हें रेमी कुलासान गायलेलें कांतार. तें कांतार पयलेच फावट रेमी कुलासान 1954 वर्सा जे.पी. सोजालीन हाच्या 7 सायबिणीच्यो दुखी ह्या तियात्रान गायलेलें. रेमी कुलासान 9 वर्सांचे पिरायेर हिल्डा हें गीत आपल्या गांवांत म्हणजे कुर्शोलेच्या गांवांत एका तियात्रान गायलें. 14 वर्सांचे पिरायेर तो मुंबय शारांत गेलो आपलें फुडलें शिकप इंग्लिशींतल्यान करून. थंय शिकतना शामी कपूर हो एक फामाद कलाकार हिंदी फिल्मांतलो ताच्या वांगडा तो शिकतालो आनी दोगूय इस्कॉलान जेन्ना कल्चरल एक्टिविटीज जाताल्यो तेन्ना दोगूय सांगातान भाग घेताले. जॉली बॉयज ऑफ सिवरी आमचो दुसरो तियात्र स्वताचें जैत हो ताणी माचेर हाडलो दुबितालो सेंट झेवियर्स हॉलांत. तेन्ना रेमी कुलासाक पयलेच फावट संदी मेवली फामाद प्रोफेशनल तियात्रिस्तांच्या वांगडा काम करून जशे परी A.R. सोजा फेरांव, दियोगीन डिमेलो, एंथनी वास, किड बॉक्सर, एंथनी डिसा आनी एडुआर्ड आल्मेदा. प्रोफेशनल तियात्रिस्ट कसो रेमी कुलास तियात्रान भितर सरलो जाल्यार तो ई आल्मेदा हाच्या तियात्रान माय. त्या तियात्रान ताणें ई आल्मेदा हाच्या वांगडा 2 जुगार गितां गायलीं. तेच परी फामाद भुमिका करपी A.M.B. रोज, आल्फ्रेड रोजाचो बापूय हाचे वांगडा भुमिका करून ताका संदी मेवली. तेन्ना सी आल्वारीस हाणें श्री रेमी कुलासाक पळयलो माचेर आनी ताका ताची भुमिका आवडली म्हणून ताणें ताका आपल्या नव्या तियात्रान तोर हो तियात्रीस हातून भाग घेवंक एक संदी दिली आनी त्या तियात्रान तो चड पोजडलो and the rest is history. देवान वस्तोरी रोचली काढून येतातल्याची बोल कित्या कोरो मुद्दोरी गो दोगांचे काळ सांगितो तू बांगर मारता मोतया मोगाक त्या जायना सो सोबतो नासलो देवा
रेमिकुलासान साबार तियात्र बरयल्यात. पयलो ताचो तियात्र 7वो संक्रामेंत 1955 वर्साक ताणें माचयेर हाडलेलो. त्या उपरांत भावपणाचो कायदो, सूख तारवट्यांचें, म्हजो पुण्याक, जोल्माचो गांव, चवथो मांदामें, घराचेर सूख पार्ट 1, पार्ट 2, आतां कोण सुखी, 2 काळजां, कित्याक उपकारले, ओस्तोरेचो मोग, आतांचो तेंप ह्या तियात्राक गोंय कोंकणी अकादेमीन हो ताचो तियात्र छापून हाडला पुस्तक रुपान 1977 वर्साक. नेमी बाब, हे तुवें साबार तियात्र बरयल्यात. तांतलो तुज्या आवडीचो तियात्र खंयचो? घराचें सूख हो तियात्र म्हजो सगळ्यांत बरो. होय, हो हांवें म्हज्या भुरगेपणांत पळयलोलो आनी म्हाकाय तो आवडलोलो. आमच्याच गांवांत 3 फावटी हावसफूल जालोलो हो म्हाका उगडास आसा. त्याच परी रेमिकुलासान हजारांनी कांतारां घडल्यात. पूण HMV रेकॉर्ड्स केलेली कांतारां जी ऑल इंडिया रेडिओचेर फामाद जाल्यान ती जावन आसात. आंकवार मोरेचें दूख, म्हज्या घरान नाका, काजार बरें, 3 वस्तू, बरे गूण, बरी फळां, चेडूं, बाव बाव, पुताचो फुडार, जिविताचो रूख, सोंपें उमाणें आनी आंकवार उर्शी. बाब रेमिकुलास, हे सगळे कांतारा मदें तुजें आवडीचें कांतार खंयचें? आंकवार मोरेचें दूख. संवसारांत पातकी आमी तोरूय आशेतां भोगूंक सुरू. सोशिने जो कोणाच्या मातशी पोटाक लागल्या गूर. जो कोण भुलता ह्या संवसाराक पार करून त्या स्वर्गाक आदारता व्हडली चूक. कित्याक उपकारता संवसार चिंतल्यार आंकवार मोरेचें दूख. पुताक तिच्या ओडीत वेलो दोंगरांतल्यान देवानी. ताच्या फाटल्यान आपूण बोनी रडोन दुखांनी. कितें भोगलें ना जाय पळोवंक पुताक तोपलो त्या बाल्यांनी. सांगात वसलें दूख संवसारान भोगलां गोंयच्या मायांनी. देव बरें करूं रेमी बाब. खरेंच हे तुजें सासणात उगडात उगतात असले कांतार तुवें आयज हेच पिरायेर आमकां म्हणून दाखयले म्हणून तुका आमी चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटात. पूण एकूच म्हजो प्रश्न उरला तो, तुवें जायतीं कांतारां HMVचेर म्हटलीं, पूण एकूच ऑडियो कॅसेट तुवें काडली. ते उपरांत कित्याक तूं फाटीं सरलो? ना, हांव फाटीं सरलो कित्याक ते लिखताले ते डुप्लिकेट करूंक लागले. बॉयरानय म्हाका सांगलें तेजेय डुप्लिकेट करूं. म्हणजे म्हाका सांपडलें थंयसर गेला तेन्ना. ते येताले लोकांनी ती कॅसेट जाय कितले दुडू 50 रुपया. 50 रुपया ते भाशेन काडून दिना तूं सदां दितात तशें. ते भाशेन म्हणजे दुसरे काडून ते काडून लायतात कॅसेट आनी 20 रुपया घेतात आनी काडून दिताले. ओरिजिनल कॅसेट ह्या पासत गोंयरानय काडून ना चड कॅसेटी. तोय बंद जालो मागीर हांव हेका लागून ते बंद जाले थंय सोडलें ते मागीर. सारकें. ह्यो ऑडियो कॅसेट आदी डुप्लिकेट करताले आनी जे दुडू आमी कॅसेटी काडून मोडटाले ते दुडवांक आमकां जायते फावट मार बसतालो. त्याच पासून तुवें काडूंक ना हो तुवें जबाब दिवन म्हाका चड बरें दिसलें. आनी हें जावन आसलें कारण तुवें फुडाराक ह्यो ऑडियो कॅसेटी काडूना जावन. बाब रेमिकुलास, आमकां तुवें आनीक एक कांतार म्हणून दाखयलें जाल्यार बरें दिसतलें आसलें. हांव जाणा तुजी कांतारां चड आदलीं घोडये तुका उगडास उरचो ना, पूण आमकां ही कांतारां तुजी आयकोंक जिवाक खूब बरें दिसता. ते पासून खंयचेंय तुका उगडास येता तसलें कांतार म्हण. हांवें वेचून तुका काडलें, म्हजें काळीज भेटयलें, धव्या गाग न्हेसून तुका घरान म्हज्या हाडलें. सुखान तुका भुल्लें, जिवीत सारूंक फुडलें,
म्हजें गोर हांवें तुज्या हातान सोडलें, तूं त्या घरान जावन व्हडलें, तुजो कायदो विसरलें, म्हज्या घराप्याचें नांव तुवें पिसुडलें, म्हजें चिंतप निर्फळ जालें, हांवें चिंतलेलें तुवें उरलें, तुका काळीज भेटोवन कित्याक उपकारलें, एक वोटाचें दोर तुवें तोडलें, म्हज्या फुडारार काळें ओडलें, म्हज्या सुखान भरलेलें गोर तुवें मोडलें, सगलें काजार जावन तुका दिलें हांवें, पूण म्हाका चिंतूंक नासलें दूख दिलें तुवें, बरो फुडार जावन म्हजो हांवें मोग केलो तुजो, पूण तुवें काजार जावन रोखडोच घराक लायलो उजो, मोग तोडलो भावाचो तसोच म्हजे भयणीचो, तुका बिलकूल मोग ना जालो म्हजे मायचो, कास्तीक काडूंक तिचो म्हणयत म्हज्या आन्याचो, म्हाका दुस्मान तुवें केलो गोच्च्याचो, बोबाव नाका म्हूण कोणाचो, कुशीन केलो बुडकुलो आमचो, तोरूय तुका मोग ना जालो घराचो, म्हजो विरार जालो बेजो, सेगी कायदो पाळूंक तुजो, घर सोडून रूम हांवें केलो भाड्याचो, घर म्हजें सोडून तूं आतां मोजा मारता, म्हाका लागोन म्हजी माय रात दीस रडटा, हांवें तुजें आयकलें आनी घर म्हजें सोडलें, सेपारा वेतोच आमी कितलें तूं खोशेन बोल्लें, म्हजें काळीज सोंतसलें पूण तूं खुशाल आसलें, पूण तुज्या मोनान कितें आसलें गोमोग नासलें, घरान जातोच तूं एकलें, बरें काम तुजें पिकलें, म्हाका आनी भुरग्यांक सोडून दुसऱ्याक भुरलें, मोगान तुका हांवें पोसलें, जायतें तुजें हांवें सोंसलें, तोरूय पूण तुवें पळोवन वचोंक चिंतलें, आपल्या भुरग्यांक सोडटा तसलें आवयचें काळीज कसलें, हांवें चिंतूंक ना तूं कोरशी म्हूण वसलें, गोर कोरून काजार हांव जालो तुजे लागीं, पूण म्हजी आवय नासलेली जाली भुरगीं, उतराई आंगवार चेडवानी मोनान धरचीं, काजार जावन भुरगीं नाका तोर आंगवार रावचीं. बाब रेमिकुलास, तूं एक फामाद बरयणार, कांतोरीस्त, तुका बरोवपाची इच्छा कशी आयली, कांतारां घडोवपाची इच्छा कशी आयली? हांव तियात्रान भितरूच हांव तियात्र बरयतात ते सगळें पार्टी करता तो जाणासलो, आनी कितें बरें आनी कितें वायट आनी कसल्यो हिस्टोरी बरयतात ते, हेका लागून हांवें 1955 तो तियात्र बरयलो, आनी तो तियात्र 7 दिसांनी हांवें कवर केलो, बरयलो आनी दाखयलो, जासूच वाजोवन दाखयलो आनी कितें तो म्हणल्यार एकदम बरो आसा आनी कितें सगळें सांगलें, आनी तो तियात्र हांवें स्टेज केलो प्रिन्सेस तियात्र बांगवाडी, आनी तो तियात्र म्हजो रिपीट जालो आनी परतोय रिपीट जातालो, पूण आमी गोंया आयले आफ्रिकाक वचपाक ते हाडले म्हूण, आनी तो मागीर येवन परतो हांवें केला आफ्रिकाक पासून केला आनी इंडियेक पासून सगळ्याक हांवें केला 7वो साक्रमेंत. दुसरें म्हटल्यार तुवें साबार तियात्र बरयल्यात, कांतारां घडल्यात, पूण तुज्या फाटल्यान कोण आसा हो तुका आदार करून तुका सहकार दिवन चल
रेमी तूं वच फुडें तुज्या फाटल्यान हांव आसा अशें म्हाका दिसता. तुका कोणूय तरी तुज्या फाटल्यान आसूंक जाय चड करून. तुजी गोरकान मिसेस जुलियट कुलासो जी जावन आसली म्हजी टिचर, म्हाका ती इस्कॉलान शिकयताली आनी म्हाका आदींच तिचो मोग आमकां बरें तरेन शिकयना. आयज म्हाका तिचो उगडास येता पूण आयज पर्यंत हांव तिका टिचर म्हणटा. त्याच मोगान म्हाका दिसता हे तुजे गोरकांनी लागीं हांव थोडे प्रश्न विचारूंक सोदता. तो टिचर हो रेमी कुलास तुजो गोरकार कितलो तुजो आदार ताका मेवला? मेळ्ळा जायत मेळ्ळा कित्याक चड करून म्हाका दिसता हांव तो बरयता न्हू म्हाका ते क्रिटिक्स आहा एक हेल्दी क्रिटिसिजम हांव तेका दितालें. ऑनेस्टली हांव सांगतालें हें तुगे ना तें बरें आहा आनी ते भाशेन आमचे मदें आनी तो जाणा न्हू हांव कित्याक म्हणटा तें. म्हाका दिसता हो तेका म्हजो आदार मेळ्ळा आनी तेच्या केन्ना बरो कसली टीम आहा कसली कोण एक जोडून तिंका तर म्हाका म्हणजे समाजाक बरें दिसता तसलें जाय. दुसरो प्रश्न म्हटल्यार तुमकां कितलीं दोगांयकूय भुरगीं? आमकां 3 भुरगीं 3 धुव आनी हिंगा हांव तुका हुशार सांगता जे वेळार आमकां भुरगीं पयली धूव जाली आमी हुशार जाली आनी मागीर दुसरी जाली तिसरी केन्नाच म्हज्या घोवान म्हाका तिनी चेडवां चड हुशार जातालो जावं देवान आमकां 3 भुरगीं दिले. हे हांव तेका लागून जायत फावट थोडे लोक भायलेचेर मातशें करता चेडवां जालीं पूण हे रेमीन केन्नाच म्हणोना. हेका लागून हांव तें चड वावरता कित्याक म्हाका तें केन्ना हें करून दिसना आमगेर सगळीं चेडवां जालीं अशें म्हूण तें केन्ना म्हाका म्हणोना. दिरादारानी घर संसार चेडू जल्मोन संसारान पोरमोळीत फुलां चोरू चेडू चेड्याच्या दारान पूण चेडू जल्मोतच काडू सगल्याच्याच तोंडार घालान. कित्याक चेडवाक घालतेपण आनी कित्याचे कारण. चेड्याचो जोर सूख संतोष पूण दूख घरान चेडू जल्मोतच. थोडे देवाचेर शीण कोतात हांव सांगना तुमकां पोट. चेडोच जल्मोक जाय आसलो अशें गांवचो लोक म्हणटात सगोड. भावांनी न्हय आनी कित्याक चेडवाक दिवची पडटा म्हूण दोर. कोणाच्यान पारकुनेचो संवसारांत विया चेडवाची. सायबिणीन पासून कोश्ट भोगले आवय जावन ती देवाची. कोण जाणो चेडू काजार जावन माय जायती कोणाची. कोण सांगत काजार जातोच कसली माय मेवत गोवाची. जायत्या दुखांनी उणेपण चेडू संवसारान भोगता. दुखीक लागून चेडवाचो माय पाय दुखांनी रडटा. कितली गोरिबाची चेडवां काजार जायनासतना उरता. कित्याक चेड्याचो माय पाय ओजारांनी दोग सोदता. फुडार पिड्ड्यार चेडवाचो फोको दुदीक लागून. आंकवार उरतो चेडू सिटी मेतान वेतार बागोन. चेडो मोग करता चेडवाचो काजार जाता म्हूण सांगोन. पूण काजार जावच्या वेळार सोडटा ओजारांनी दूद मागोन. चेड्या चेडवाक दुखोयना काय चेडू घराची सुखाची बाय. चेडवा लागीं दोत घेवना काय बरें भोगतलोय देवाताय. चेड्याक चेडवाचे काळीज मोयपासी चेडवाक तूं फटोयना काय. तें चेडूं जावन व्हरतोता आमची जोड्यातल्याची माय. म्हाका चड खोशी भोगता तुमचो मोग पळोवन. तुमी जिवितान एकाधारी जिवितान सदांच एकवटान रावली एकामेकाचे दुखान सुखान वांटो घेतलो आनी बाबा रेमी कुलासानूय तुका केन्नाच कांयच म्हणोंक ना. हें म्हाका आयकोंक चड बरें दिसलें कारण आदी चेडवां जाल्यार सगळींच किकोन करतालीं पूण हांव जाणा तेगाय तुमच्या चेडवांनी तुमकां नांव हाडलां. व्हडलें चेडूं तुजें कितलें शिकलां? MSc बायोकेमिस्ट्री आनी दुसरें BSc आनी तिसरें डेंटिस्ट. खरेंच वालोर तुमकां. रेमी कुलास तुवें हे तियात्रान
बरी देख दिवन कातरांक घडली, बरें देख दिवन तियात्रूय घडले आनी तुज्या खास जिवितांनी तुवें कातरांक घडल्यान कशी तूं तुज्या बरकांनी विश्वासी रावलो आनी मोगान भुरग्यांक शिकयली वाडयली आनी ही तुमकां देवाची कृपा आनी हांव मागता सदांच ही कृपा तुमचेर देवा आनी सदांच तुमी अशीच मोय मोगान उरलेली जिवी सारूंक. चेड्या तूं शिडूंगरा काजार जातना सांगातीन घरान तुज्या तूं हाडटाना चीत तुका सोयरीक येताना आनी उतर दिताना दुद्देणे हाडटाना न्हवऱ्या खुशाल जाताय पळोवन उकलेल्यांनी हाडटोच दोद्देणे मायपाय बाबयणी शेजाऱ्या बारीक पळयता देण्याक कितें आसा तें उणें मेजार मांडून तुजें देणें म्हणटा शिवून सुद्द केलां तेणें चेड्या ही सारकी खबर काड तें शिवलां तें उकलेन हो आनी कोणें जायते फावट काजार जातोच अशें गोठता भुरग्यांचो घरांतलो रोसिवचो पडटा घोव वचोन मेशीन हाडटा आनी बायलेक शिव म्हणटा बायल जायना म्हूण रडटा पळयात सोयरी काडटा तेन्ना ओकोल शिवोंक जाणा म्हूण सांगता तशेंच इस्कॉल बरें शिकलां इंग्लीश उलोवंक जाणा ज्युस्तूच तुका सोंपता चेडो काजार जातो सुकले प्लीज मीट माय वायफ म्हूण इंट्रोड्यूस कोत्ता लोकांक हाव डू यू डू म्हणटोच ही शिकलेली ओकोल मेन्शन मी नॉट म्हणटा चीन चेड्या काजार आमकां सुखाची दोन देणे बऱ्या गुणांक ती जायना सो चीन ताका सोयरीक येतत बरें चेडवाक हाडून विचार कर तुका बरी बायल जाय तर काजार जातशी तूं राव दोतीची कोरिना काय आशा चेडू रांदून शिवोंक जाणा खोरेंच इंग्लीश शिकलां ही खबर काडकाशा शिकप आसोन दोतीक बुलोन चेडू वोटे हाडशी रे पिशा मागीर हॅप्पी बर्थडे म्हटल्यार विश यू द सेम म्हणो तुगली तुजी दोशा आनी बाबरे निकुलास देवान तुका बरी भलायकी दिवं हांव जाणा तूं भलायकेन बरो पासत जायना तरी पूण तुवें तुजो वेळ काडून आमकां थोडी उतरां तुज्या सांगाताक सारूंक वेळ दिलो म्हणून आमी तुका देव बरें करूं म्हणटात. मनशाची सोडवण करूंक मनशापण घेतले दिसून मनशाच्या मोगाक लागून आपले काडी दुडयले पिसून संवसारान येवन मी लागरी केल्यो कोबार जायनार न्हिदून पूण देवा परी थोडे मनीस सोत मानिनाने आजून ते फोणी जेजू कोरी मी लागरी दीस निता पूण ते फारी जेजू पिसो मुळो दाखोवन बोटा जेजू कोतो तालो सोत मानिनान म्हूण ते कोरी सोता पाचे नाका तोसले मुनी संवसारान आसात आतां आपल्या जिवा परस जेजू मोकोरी आपोसलाचो अशे पोरी ताणी मोकोर संवसारान मनशाचो
कोणा पोचलांक दिसलो ना ताचे सोवे मोजेचो देखून जेजू तांकां दाखयता हेजें बऱ्या मोगाचो येजीस घेवन उदक सोंसतना पोसलांचे पांय दिता आपल्या अंगाच्या तुवाल्याक पुसून उमाळ घेता आपल्या मोन्ना उपरांत ताणी अशें करून शिकयता हे कोणी खऱ्या मोगाचे बी ताच्या काळजांत ती लायता गेत्सेमानीच्या मोळ्यान जेजू रोखो मेलो त्या वेळार पोसलांनी पासून जेजू पयस केलो गुरवांचे आशेक लागून जुदासान विकून दिलो जुदेवाचे बिरांतीन सापेद्रा पुण्यगार केलो गोरू जेजून तांकां मोखिले करूंक ना परो जीवन जावन तांचे मोटे रावून तांकां गेले दारो नेगार गेलेल्यान गोठाय जुमूंक दाखयलो खरो आमी भाशेन मुखेल्यार आमचो एकवट आसतलो बरो